सी, हें आमच्या मुन्सिपाल्टी बिल्डिंगाची एक प्रपोजल गेल्लो सुडाक की हें बांदचें म्हूण, कित्याक आतां जे जशे लोक वाडटा तशेंच कामूय वाडटा आनी त्या पासत आमकां मुन्सिपाल्टी एक बरें न्यू बिल्डींग जाय आसलें, कित्याक थिंगा इवन कावन्सिलर गेले जाल्यार बसपाक लुगार नासलो कावन्सिलरांक. सो येदोसो लुगार कसो. सो तेमी एक प्रपोजल दिल्लो तो सुडाक आनीक 2 कोटी तेंचे पयशे आहले. सो जेन्ना आमचे नितूबाय प्रेजिडेंट जाले ह्या मुन्सिपाल्टीचे, काणकोण मुन्सिपाल्टीचे, तें म्हाका अप्रोच जालें की आमी प्रपोजल दिल्लो म्हूण एक गव्हर्मेंटाक की आमकां बांदून दिवचें म्हूण आनी थोडे पयशेय दिवचे म्हूण. सो म्हाका बरें दिसलें जेन्ना आमचे चेअरपर्सन नितून म्हाका येवन अप्रोच जालें आनी मागलें की बाबा हें आमचें काम कर म्हूण. हांवें ताबडतोब मागीर ऑफिसरांची मिटींग घेवन पणजे येवन ताका सांगलें आनी जशें कोवीड जायत गेलें तितलो डिले जायत गेलो, पूण तरी आसतना हांवें सी एमाक ते कडेन मागलें तेन्ना की बाबा हें आमकां फायनान्शियली तुवें आमकां हेल्प करचो पडटलो. पूण बाब मिलीन आमचो अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर, ताका हांव केन्ना विसरूंक शकना, कित्याक ताणें खूब मुवमेंट केलो आनी तेणें प्रायोरिटीचेर हें काम घेतलें आनी ही फायल म्हाजी क्लियर केली आनी त्या फायली क्लियर केली म्हूण तेणें फावंडेशन लागून हें इनाग्रेशन केलें फावंडेशनाचें काणकोण येवन. सो हांव पयलीं सद्या उपकारी आमच्या अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टराचो बाब मिलिनाचो. ताणें जायते म्हाका हेल्प केलो ह्या मुन्सिपाल्टी, ट्रक दिले आनी कसल्यो वस्तू दिल्यो. सो इनडायरेक्टली ताणें खूब हेल्प केलो. आतां हें बिल्डींग बांदपाक मेन हात म्हणटा तो आमच्या नितूचो आनी सगळ्या कावन्सिलरांचो एट that time तेन्ना सगळे कावन्सिलर. पूण अप एंड डावन आमी जायते फावटी हांव समीर येताले पणजेन ह्या फायली लागून खूब फावटी येयले आमी मेवले ऑफिसरांक. आनी आयज हें म्हाजें एक बाबा ड्रीम प्रोजेक्ट जाचेर जायतो चर्चा जातालो की डेवलपमेंट कसलें काय म्हूण, फातरूच घालपाचें काय म्हूण. त्या पासत म्हाका ऑर्डर मेवता काय पळयतालो आनी त्या पासत भोंवन भोंवन हांव पणजे येतालो सी एमाक मेवपाक. हांव जाणा सरकाराची परिस्थिती फायनान्शियली मातशी वीक आहा म्हूण, तरी आसतना हांवें डिमांड केलो सी एमाक की म्हाका हें बिल्डींग जायच. आनी लास्ट कॅबिनेट मिटिंगेक ही फायल अप्रूव जाली हांवें सांगतकूच सी एमाक, कित्याक म्हाका जेन्ना फोन येयलो की मिलिनान ही फायल घातल्या म्हूण कॅबिनेटीक, हांवें सी एमा कडेन मागलें की ती अप्रूव कर आनी सी एमान अप्रूव केलें म्हूण काणकोणकारांच्या नांवान, कावन्सिलराच्या नांवान, सगल्या कावन्सिलरांच्या नांवान हांव सी एमाक देव बरें करूं म्हणटा. कारण हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट ग्रावंड प्लस 2 सगळी फायल आहा म्हाका कडेन आनी हांवें फक्त डिटेल घेतल्या ते आतां सी ओक दितलो. By end of this month आमच्यांनी काम कबेस करूं जाता अशी ही ऑर्डर आसा. सी एमान उणें म्हळ्यार 10 कोटी दिल्या, तितूंतले काणकोण मुन्सिपाल्टीचे 2 कोटी आसा. पूण थिंगा कितें जालां आयज हांव डिस्कशन करता आसतना सी एमा कडेन आनी इंजिनियरा कडेन सुडाच्या की म्हाका जेन्ना एक्सपिरियन्स आहा पणजे मुन्सिपाल्टीचें की तें कडेन गाडयो दवरपाक ज्यो वेस्ट कलेक्ट करता, मिशनरी दवरपाक, सगल्यो वस्तू दवरपाक लेबरांच्यो, तांकां एक सेपरेट जागो जाय म्हूण. आनी त्या पासत कावन्सिलान म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जागो घेवन आयज तो प्रपोजल गेला आमच्या सुडाक की फाटल्यान parking area for all municipality vehicles, other items, all extra item फाटल्यान ताचोय प्रपोजल आतां चल्ला, हांवें फुडें घातला आनी तोय पास करून दितलो. सायमल्टेनियसली हो जेन्ना काम जाता तसो तेंय काम करपाक.